जळामळांनी तावकळोनी मरून गेला म्हणजे हेची बी आसा ते काबार जाला। तशेंच कुड्डुकाची भाजी अशी रस्त्या कशी कितली मेळटाली आता तेय बी मेळना। कारण कितें म्हटल्यार लोक नाका जाल्यार कचरो उडयता, माती उडयता आनी ताका लागून ते बी मेळना। पळय आमी न्ही गोंयकारां आनी गोंयकारांनी आमी कुड्डुकाची भाजी, तावकुळ्याची भाजी, आळू म्हणजे काळे आळू, धवे तेरे अशें न्ही आमी पावसाळी दिसांनी भाजी करता। आनी ही भाजी पळय आसा न्ही ही भाजी तुमकां सांगता आरोग्याक सगळ्यान बरी। मेथीची भाजी ज्या प्रमाणे आसता तशी ही भाजी। आणि लोक न्ही गांवांनी आमी म्हणजे प्रत्येक लोक तावकुळीची भाजी खावपाक न्ही उडीके नासता। ह्या तावकुळ्याची भाजयेक पणसाच्यो बियो, चण्याची डाळ घालून बरी भाजी करता। मे म्हयन्यापासून स्टार्ट जाता म्हणजे सगळ्यान पयलीं आमी पणसाची भाजी खाता, मागीर तेज्यो बियो आमी माती लावन कोणशाक दवरता, मागीर आमकां ती तावकुळ्या वांगडा खावपाक जाय म्हणून मागीर आमकां धवे वटाणे आसा ते आमी धव्या तेऱ्या वांगडा, काळे आळू वांगडा अशें करून न्ही आमी ते खातात। आनी हे आरोग्याक कितले बरें आसा हे सांगपाचें। जेन्ना 3-4 म्हयने म्हणजे जून, जुलय, ऑगस्ट पर्यंत न्हू हे 3 म्हयने पळय आसा न्ही ह्या 3 म्हयन्यान लोक गांवठी भाजी म्हणजे ही जी रानांतली भाजी आसा न्हू तोखणायेन खाता। आनी समज चेडूं जरी शहरान रावता जाल्यार ते बाबाक फोन मारून सांगता बाबा तावकुळ्याची इल्ली भाजी तोडून हाडा। गांवान शहरान सुद्दां गोंयच्या लोकांक तावकुळ्याची भाजी तशी कुड्डुकाची भाजी चड व्हडीकेन लोक खाता। जळामळांनी तावकुळोनी मरून गेला म्हणजे हेची बी आसा पळय ते काबार जाला। तशेंच कुड्डुकाची भाजी अशी रस्त्या कशी कितली मेळटाली आता तेय बी मेळना। कारण कितें म्हटल्यार लोक नाका जाल्यार कचरो उडयता, माती उडयता आनी ताका लागून ते बी मेळना। आनी तेन्ना लोक न्ही ही भाजी खावपाची बंद जाता। हे बी न्ही हळू गोंयान मरपाक लागला कशें दिसता। ही जी तावकुळ्याची भाजी, कुड्डुका भाजी, आळू बिळू पळय आसा हें आतां हळू लोकांक मेळना। खंयचीय लोक खंयसरूय हाडटा आनी बाजारांत ती विकता म्हणूनय लोक घेयना। आनी तुमकां सांगता कोणागेर आळू बी केले न्ही एक दुसऱ्यांक पावयता बी आज आमगेर आळू केल्ले गो अशें म्हणून। तशें मटण बी करतकूच आमी गांवान एक दुसऱ्याक पावयतात न्ही तशें आळू केले न्ही जाल्यार मुद्दम एक दुसऱ्याक दितात आनी सांगतात कशें खबर आहा आगो आज धवे आळू केले, आगो काळे आळू केले, व्हर गो इल्ले वाटयेन तुका। भाजयेची तुमकां सांगता जितली आमी तोखणाय सांगतली तितली कमी आसा। तुमकां सांगता व्हडीकेन हांव जाल्यार 1-2-3 फावटी तरी न्ही तावकुळ्याची भाजी कुड्डू म्हण नाका तशेंच आमी आळू म्हण नाका आमी व्हडीकेन हे खातात। आनी हे आमकां आरोग्याक खूब बरें आसा। आनी गांवठी भाजी म्हणटा ही हे जंगली भाजी म्हणटात। आमकां कोणी काडटना म्हणटा हे जंगली भाजी निकाल रे म्हणून, पण ही जंगली भाजी ही आरोग्याक खूब बरी आसा आनी लोकांनी खावची। ही आमची पळय लोकांनी माती बिती घालून हेजे बी जे मारला दुख्ख दिसता। कित्याक फुडें आमकां तावकुळो मेळचो नाका कितें।